आराधन आराधन स्वादी Sacramento Aradhan Aradhan Swadhi Sacramento Bhakti Maya Kalpya Kaisa Karta Dukha Nama Aradhan Aradhan Swadhi Sacramenta Bhakti Mana Khatya Kalsa Karta Dukha Nama Karta Dukha Nama Jivita sobundo tu amka mogaso Gras tu berto amchat myaso Jivita sobundo tu amka mogaso Gras tu berto amchat myaso Tuzo sangata sheta Tuji tukala leta Harek disa mukja duka Ame atreta Aradhan Aradhan Swadhi Sacramenta Bhakti Mana Kalpya Kalsa Karta Dukha Nama Karta Dukha Nama Samsara so uzvartu Lockdown so Samadhane so Prakas Pankon so Samsara so uzvartu Kalo down so Samadhane so Prakas Pankon so Duka melo kashita Padmi sakas laleta Harek disa bogong shanti ami atreta Aradhan Aradhan Swadhi Sacramenta Bhakti Mana Kalpya Kalsa Karta Dukha Nama Karta Dukha Nama Borogoli somyantu amka mwepinto Jivita zari amka pavonso Borogoli somyantu amka jivimso Jivita zari amka pavonso Tuje jivita shita Patni khana lalita Harek disa tujhe sangi zolom ashita Aradhan
भक्ती मोना हलत्या काळजा हलत्या काळजा करता तुका करता तुका नमा आराधन आराधन स्वादी सक्रमेंट भक्ती मोना हलत्या काळजा हलत्या काळजा करता तुका करता तुका नमा करता तुका नमा. आमची साब आमी तुका रदान करता सोम्या जेजू तुजो वर्तो मोग नियाळून आमी तुका रेदान करता सोम्या जेजू तुवें केल्लें सगळी बरेंपण आमच्या दोळ्या मुखार दवर न्हू आमी तुका रेदान करता सोम्या जेजू तुजें बक्षानाचें काळीज चे दिश्ट लावन आमी तुका रेदान करता सोम्या जेजू तुजी काकुळट आमी बघून आमी तुका रेदान करता सोम्या जेजू तुजी दया माया नियाळून आमी तुका रेदान करता सोम्या जेजू तुज्या सोडवणेचे ते वळवळे आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी तुका रेदान करता सोम्या जेजू तो खुर्साची जडाय आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी तुका रेदान करता सोम्या जेजू तुका केले अकमान आनी निंदा आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी तुका रेदान करता सोम्या जेजू तुवें आमच्या पासो दाखयलो अपरिमीत मोग नियाळून आमी तुका रेदान करता सोम्या तुवें खुर्सार सोंसुल्ले हर एक दुखी आमी ते नियाळून आमी तुका रेदान करता सोम्या जेजू तुज्या वळवळ्यांची दूख नियाळून आमी तुका रेदान करता सोम्या जेजू तुजें खुर्सातान वळिल्लें रगत आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी तुका रेदान करता सोम्या जेजू अर्गान तुका सोम्यान जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू वगलाप तुका सोम्यान जेजू वगलाप तुका सोम्या जेजू महिमान तुका सोम्यान जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू जेजू तूं आमचो सोडवंदार जेजू तूं आमचो सोडवंदार आमची पथकां बगसून आमकां बापाची भुरगीं केल्लो आमचो सोडवंदार आमची पातकां बगसून आमकां बापाची भुरगीं केल्लो आमचो सोडवंदार आमकां दैवीक जिवीत दिल्लो आमचो सोडवंदार आमकां दैवीक जिवीत दिलो आमचो सोडवंदार आमकां सर्गींचें दारां उक्तीं करून सर्गा दायजी केल्लो आमचो सोडवंदार आमकां सर्गीचे दारां उक्ते करून सर्गीचो दायजी केल्लो आमचो सोडवंदार अर्गां तुका सोम्यान जेजू अर्गां तुका सोम्या वगलाप तुका सोम्यान जेजू तुका सोम्या महिमा तुका सोम्यान जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू आमच्या बदलाक तुवें खुर्सार वोवन आमकां सुटका दिल्या अर्गां तुका सोम्यान जेजू आमकां तुका सोम्या जेजू बदलाची बली भेटयल्या अर्गां तुका सोम्यान जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू आमच्या पथकांक आमच्या बदलाक तुवें कस सोंसुल्ल्याक अर्गां तुका सोम्यान जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू आमच्या पथकां बसत परीकपणाची बली भेटयल्या तुका अर्गां तुका सोम्यान जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू बदलाची आनी परीकपणाचे सॅक्रिफीस भेटयल्या तुका अर्गां तुका सोम्यान जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू बदलाची आनी परीकपणाची बली भेटयल्या तुका अर्गां तुका सोम्यान जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्यान जेजू अर्गां तुका सोम्या वगलाप तुका सोम्यान जेजू अर्गां तुका सोम्या म्हजें पुरा रीण फारीक केल्ल्याक अर्गां तुका सोम्यान जेजू अर्गां तुका सोम्या म्हज्या पथकाचें संपूर्ण रीण फारीक केल्ल्याक अर्गां तुका सोम्यान जेजू अर्गां तुका सोम्या महिमा तुका सोम्यान जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू म्हाका कांयच पथकाचें रीण उराणाशें केल्ल्याक तुका अर्गां तुका सोम्यान जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू म्हाका रीण नातिल्ल्याक बरी केल्ल्या तुका अर्गां तुका सोम्यान जेजू अर्गां तुका सोम्या पथकाच्या रिणान पडुल्या म्हाका कांयच फारीक करूंक नातल्या बरी केल्ल्या तुका अर्गां तुका सोम्यान जेजू अर्गां तुका सोम्या वगलाप तुका सोम्यान जेजू हालेलुया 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 बसया मोगाच्या जेजून कुर्सार मरोवन मोगाच्या न्हू आमकां देव बाळांक करून दिल्लें बौतिजमांत हे बौतिजमाची व्हडली परब आमी आचरण करता
ती नव्यान जियेत हांव वय जेजूचें कश्ट मरण पुनर्जिवनपण ह्या गुटांत आमकां बावतिजम मेळ्ळा. आमी फातकाते आमी मेले हांव जेजू ते आमी पुनर्जीवन जाल्लें हें आमचें नवें जिवीत स्मरण करून तो नव्यान जिवन परतून व्हरत्या उमेदीन आमचें बावतिजमाचें जिवीत जियोवन आनी तो बावतिजमाचो गूट सगळ्यांक परगटूंक आमी तयाराय करता साळीस दिसता देखून बावतिजमांत आमी नवी रस्तां जाल्या हें नवें जिवीत आमकां मेळ्ळां तें वय देखून तें आचरण करून तयार करच्या ह्या वखदा बावतिजमांत आमी काणयल्लें तें नवें जिवीत हर एक भुरग्यांचें बायच्यांचें एक लक्षण सांगा तुमी भुरग्यांचें लक्षण एक सांगा म्हाका एक तांची आशा सांगा काल्याक आशुंच्या भुरग्यांनी दुदांत करेक्ट सांगलें तुमी ओत्रेक ताती ओत्रेक तो ओडणी तांची कठीण एक ओडणी क्रेविंग म्हळ्यार कठीण ओडणी त्या भुरग्यांक दूद पियोंक देखून आमी बावतिजमांत देव बाळान जाल्या देखून आमी कालें करचें ही क्रेविंग आसा जे ही ओडणी आसा जे ही अत्रेक आसा जे काल अत्रेक दैवीक जिणी स्पिरिच्युअल लायफ दैवीकपणांत दैवीक आत्मीक संगतीक ताणें जाय आनी दैवीकपणाची पुष्टी जावची आशा आमकां येजे ती आशा दैवीक काणांत दैवीक काण कसलें तें पयलें जावन आसा मागणें दुसरें जावन आसा देवाच्या उतरांचो नियाळ तिसरें जावन आसा आमी करचो उपास प्राजीत आनी करण्यो बऱ्यो करण्यो दयाळ करण्यो आज ह्या करण्या वरवीं आमी कितें जाता आत्मीक जिवीत पुष्टी जाता आमकां आत्रेक आशेल्लें मेळटा भुरग्यांक दूद मेळ्ळ्या बरी आमकां आत्मीक जिणेंत वाडोवंक जाता देखून आमी मागतना देवाचें उतार ध्यान करतना आमचें आदलें चिंताप आदली आशा बदलाचे आदली आशा कळली आमची आदलें चिंताप केलें हांवें सांगिल्लें सगळ्यांनी आयकचें हांवें सांगल्या बरी ते जायचें आनी आसलें पुरा म्हजेंच एकल्यान येवन आमचे कडेन पटी सांगून हांवें कितल्या जाणांक तांचो जागो काडोवच्या बरी केलो हांव मारो करून दितां ड्रायनेज करून दितां तें करून दितां म्हणून हांवें सांगलें आमचे सदां ते भुरग्यांक काजार करूंक तेका जाणां चेडवां भुरगीं काजाराक आत कालें करचें म्हणून मागणें करता आयिल्ल्यांक हांवें सांगलें आडतले ड्रायनेज करून दितात खंय सायट करून दितात खंय सकडी करून दितात की म्हणून आनी पयशे मेळ्ळे आमी फाती आयले हांव पूण साक्रामेंताक मुखार तांणी लेख दिवंक साक्रामेंत सोडिना तुवें दिल्लें दुसऱ्यांच्या दोळ्यान दूख काडयल्यार तुका देव सोडिना तेंबो तुजो देवळां पळोवंक तुवें कितें सांगलां तें करून दाखोवंक तांकां आतां ड्रायनेजी ना तें रोड करून दिता भ्रवणी ना आनी कांय ना आतां जाय जाल्यार तुमी करा आनी तुमी करतना म्हाका इल्ले पयशे दिया म्हणटा आका खालें म्हणचें रेटी पैकी व्हडली रेट काणयल्या अशें मोस करतल्यांक देव कशें सोंसता सांगा म्हाका साक्रामेंता येवन साक्रामेंताक घरदान करच्या घरांत येवन थंय अशी मोस करून गेल्ल्यांक देव सोडीत की तांचें खाळीक परिवर्तन जायनातल्यार तांचें खरेंच मुख्या तांकां पास्कांचें फेस्त किया तांणी बसयल्लें दुसऱ्या मोस करचो अन्याय करचो लापडा करचें फटोवचें खावचें हाका अंत आसा जे तांकां हांवें सांगलां कठीण मागणें जर आंगवण घाल म्हूण सांगलां ह्या खरेंच मांत देखून मोगाच्यान आमचें खरेंच देवाचें ध्यान करता आमची आदली आशा पयशे करचें लुटचें हेरांक बुडोवचें घात करचो हें पुरो आमी आदली आशा सोडीचें आनी आतां समाधानान जिवंक समाधान हेरांक दिवंक सेवा करूंक हेरांक बरें करूंक हें आमी खरेंच मांत करीचें ह्या विशयांत आमी ध्यान करीचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देवोत आमी जायचे बावतिजमाची भुरगीं बावतिजमांनी गॉडली देवोत कृपेंत वाडा जाय देवाच्या जाणवायेंत आमी वाडाचे देवाची जाणवाय ती मागण्यांत मेळटा देवाचे उतार ध्यान केल्या वरवीं मेळटा ती आमची आदली आशा बरवी बदलिता आदलें चिंताप लुटचें खावचें पारचें तें पुरा पयस जाता आनी हेरांक कितें बसयलां तें करूंक आमकां देव आदार दिता वय आमची आशा बदलिता पवित्र आमी जायचे
पवित्र जावंक आशेचे, देवाक मेसवंक आमी आशेचे, देवाक विधेय जावंक आमी आशेचे, आमकां मेसोवच्या बदलाक देवाक महिमान दिचे. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आमी नित्य प्रकार चलताना, सांगल्या उतरा प्रकार चलताना आमकां कितें उणेपणां तो देव दिता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देखून पवित्र आमची आशा पवित्र जावंक आशा, आमची आशा देवाक मेसवंक आशा, मनशा आंगणी देवाक मेसवंक आशा, आमची आशा देवाक विधेय जावंक आशा. ही आशा आमकां आयिल्ल्या वेळार आमकां मेसवच्या बदलाक देवाक मेसवयताना देव आमकां ताच्या कृपेन संतोषान भरता, समाधानान भरता, मोगान भरता, स्वस्तिकायेन भरता, दयाळ्यान भरता, आमकां आमचें जिवीत ताच्या महिमेन भरता, ददोसकायेन भरता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. कीर्तन एक कडया ते एक घडी भर म्हणया थंय हाचेर टीव्हीचेर घालूंक जाता जाल्यार कीर्तन एक AB1 कीर्तन एक. म्हजो ताळो इल्लो पडला आतां म्हणूंक जाता की नांगी, म्हणूंक जाल्यार म्हणया, नातल्या ना तुमकां कितल्यान जाता म्हणूंक तितलें म्हणया. सर्वेस्पो देवाचेर विश्वास दवरता, तो निजाकी बागी, सर्वेस्पो देवाचेर विश्वास दवरता, तो निजाकी बागी. परतून सांगाता. सर्वेस्पो देवाचे विश्वास दवरता, तो निजाकी बागी. जो कोण वाईट बुद्ध घेना, नसत्यांची वाट धरना, तो कोरोस बागी. धर्मशास्त्रांत उल्हासून दीस राती नियाळटा, तो कोरोस बागी. सर्वेस्पो देवाचे विश्वास दवरता, तो निजाकी बागी. वळा देगे रोयिल्ल्या रुखा बरी वाडोवन बरें फळ दिता, हातीन घेवन केल्लें काम हर एकताचें काम तें फळादीक जाता. सर्वेस्पोर देवाचे विश्वास दवरता, तो निजाकी बागी. आतां कोरा सेफ्टी ऑर्गनान म्हणया. सर्वेस्पोर देवाचेर सर्वेस्पोर देवाचे विश्वास दवरता, तो निजाकी बागी. सर्वेस्पोर देवाचे विश्वास दवरता, तो निजाकी बागी. कोटे सर्वार्यार्थे पोलू बोल्या परी न पैसातेले नितीवंत वाटांनी बावार्थान चलतेल्या बेसांव मेळटेले, बेसांव लाभतेले.
सर्वेस्वर देवाचे कोणी साखी बागी कोणी साखी बागी सर्वेस्वर देवाचे विश्वास दवरता कोणी साखी बागी कोणी साखी बागी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यानो आमी पातक्यांक लागून तोवळ आमी आदलोन पडटा काल्या लागून आमी पडटा वय आमी ताळण्यांक लागून ताळणी येता देखून आमी आदलोन पडटा ताळणी तू मस्त ताळणी येतात ताळणी येताना आमी आदलोन पडटा सोमी आमकां नितळ जावंक प्राजिताचो साक्रामेंत दिता पळया देव ताचो मोवाळाय पळया सोम्याची आमी पडल्या बरी आतां भुरग्यांक काय करता खेळटा दूद आनी खावन आनी पटा खेळ्ळ्या उपरांत दोंता आंगार आनी गलीज करखण येता आवय उखलता आनी खंय व्हरता ताका वॉशरुमाक व्हरता आनी थंड उदकान की ना उदक करन शावर करन ताका बरें नेनो ताका बरें नाणून पावडर घालून परतून वस्तूर घालता भुरगें परतून घट्ट खाता तें दोवताना परतून इल्लेशें परतून आवय खाण येता आनी पळय आमी कितले फावटी आमी मेळ्यान जाता आमी ताळयेन पडटा देव काल करता आमकां नितळ करता कुमसाराच्या साक्रामेंता नितळ करता आनी आमकां काल करता तो परतून शुद्ध करता पवित्र करता देखून मगाच्यानो आमी जुवांच्या पयल्या पत्रांत 1:9 जुवांच्या पयलें पत्र 1:9 देव आमचो स्वार्थ मनोभाव आमकां दाखोवन दिता देव आमकां पयलें काल करता म्हळ्यार आमचो स्वार्थ मनोभाव दाखोवन दिता पयलें देवान करचें आमचो स्वार्थ म्हणून लुटचें फारचें येरांक बुडोवचें तें करचें प्रत्येक तरान बुरशे जोक सांगून आसचें आनी एकल्या तावन आनी एकल्या धाडचे बुरचे जोक्स म्हाका आमच्या वाट्सअप आमच्या ग्रुपा एक आतां ताणें कोणें बुरसो जोक्स घाला ताचे फोन नंबर एकल्या भुरग्याक म्हाका ताचे फोन नंबर सोदून दी म्हळें ताका बरी हांवें बरी मेसेज घाली देवाच्या उतरांची हांवें कांय म्हणोना ताका देवाच्या उतरांक आमी आळे तें पाताकणी आतां तुमी चिंती नाकात कोणा एकल्याक बसल्यांक सैतान येवन सुरी दिवन वस कुणी कर पाताक येम काडा वस कोण्या कुणी तो गोता कोणीच कुणी करिना म्हूण कोणाक सोरी घालून कुणी करूंक लूट ना ताणें आतां धाकट्यो आळे तें पाताकणी हें पाताकणी आसचें पाताकणी पंजरे जोक उलोवन आसचें पाताकणी तें पाताकणी हें पाताकणी मार कालें पाताक मागीर कालें पाताक एकल्याक फाशी दिताना म्हळें खंय कोणा पळोवंक जाय म्हणून कोणें वॉट्सॅपार धाडल्या ती कोणा पळोवंक जाय म्हणून म्हाका म्हज्या निमाणें म्हाका आशा म्हज्या आवयक पळोवंक जाय म्हणून आनी आवयन म्हाका किस्त दिजे म्हणून आनी आवय सांगलें ल्हान आतां फटी मारतना वण्णी रेपटी वण्णी कांय नापा तांचें सोर नाडलें मामा मागीर तुवें म्हळें थंय सोर नाड म्हणून पुता तुका फाशी जावन जाली ना मागीर थंय सोर नाडटाना तुवें वण्णी तें कांय पाताक न्ही तांचे आंबे सोर नाडटाना तें पाताक न्ही काजूच्यो बियो सोर नाडटाना तें पाताक न्ही मागीर हांव सोर न्हू ताणें मिसा गेल्या वेळार ताणें पर्स दवरल्या वेळार 500 तें पाताक न्ही 1000 त्यो व्हडले सोरूं नाय 1000 मात सोडले पाताक न्ही तांची कांकणां सोडल्या बाव तुवें व्हडलो नेकलेस सोरूं नाय तें म्हणून मागीर तो हांव व्हडलें सोरून येद व्हडलो जालो आतां म्हाका फाशी मागीर म्हाका निमाणें किस्ती म्हणटाना तिचे नाकाचो कुडकोत काडलो ताणें नाक नातल्या बरी म्हजी आवय सगळ्यांक एक दिग्दाश देखून ल्हान आसतना सांगतली सैतानान आमकां ल्हान सूख न्ही मागीर खालें सूख जोक्स म्हणचे आसचे नाका जाले बुरशे जोक्स आनी वॉट्सॅपार धाडचे बुरशेन ताचेर पळोवचें आनी पाताक न्ही पळयल्यान पाताक न्ही वॉट्सॅपाचेर आनी खाली मोबायलाचेर वा युट्यूबाचेर वायट सक्त्यो पुरो मेळटात पाताक न्ही आदलोन पडया ताळणी आयली पळयलें तशें जुवांच्या पयल्या पत्रांत 1:9 पण आमची पातकां आमी वळखो जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बोगसोन आमकां सर खोटेपणांतली नितळ करतलो हळे खोटेपण ना आमकां
रिणांत आसल्याक म्हाका आतां 5 लाख रीण आसा, 5 लाख रीण आसा. तुमच्या मदें कोणी येवन फादर तुमचे 5 लाख हांव फारीक करता म्हळ्यार म्हाका रीण आहा गे मागीर फारीक करूंक आसा गे म्हाका. तुमच्या खोटेपणांतल्यान देव तुमकां नितळ करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. देखून देव आमचे स्वार्थ मनोभाव दाखोवन दिता. आमचे पळय आमचे नाडे नुडी आमचे नडते दाखोवन दिता. नडते कालें अशें तूं डोंगी नडते उलाय पिदाय नडते दिता म्हणजे दिन आसा म्हणजे नडते. सैरीक तांगे हाडटे सैरीक आसा तांगेर सैरीक चेडूं आसा ताका हांगाची वळख जाली. उगेत रावचें. पातकान 2 आसा. कालचे आमी सकाळीं ध्यान केलो. पातकान 2 आसा. खरी जें जाल्लें करनातलें खरी जें जाल्लें हाळे हांवें पयलें पाताक घालें म्हळ्यार करूं नजो कालें करूं नजो सोरूं नजो परद्वार करूं नजो वायट संगती करूं नजो मोस करूं नजो म्हणलो कायदो आसलो मोडचो आनी करचें नाका जाल्लें करूं नजो जाल्यार करचें. हें पाताक आनी एक घालें हें कमिशन सीन ऑफ कमिशन करूं नजो म्हणलें केलें. तें व्हडलें पाताक म्हण चिंत नाकात. ताच्या व्हडल्या पाताक आनी का कितें खरी जें म्हणलें करनासता रावचें. बरें खरी जें म्हणलां करनासता रावचें. आळे तो दुबलो गेटी कडेन वळवळटालो. रुवां आसलीं ताच्या आंगार रुवां आसलीं. गावन न्हेसोवपाक नातलें खावंक नातलें. ती रुवां तो पेटो ताका करपुचें पळोवन तो येवन लेवोन ताचें लाजारस म्हळें कालें. ताच्या नांवाचें अर्थ घालो. लाजारस म्हळ्यार कालें लाजारस येल म्हळ्यार देव आसुरास म्हळ्यार हेल्प. गॉड इज माय हेल्पर. देव म्हजो कुमोकदार. कुमो करतलो म्हणलें लाजारस ताचें नांव पळया. ताका देवत कुमोक खंयचे मनशां लागीं येनात. वो ग्रेस्त मनीस बरी न्हेसता न्हेसोन ताणें कली सूख केल्या. लाजारा ताणें कांय करूं ना वायट करूं ना ताणें पाता करूं ना ताणें एकच ना. कित्याक तो येमकोणान बोमारता. या ब्रामा एक पटी म्हाका तूं म्हज्या जिबेचेर तुजें बोट लाय आनी म्हाका तें लाजारा सांग म्हज्या जिबेक उजो सोसूंक जायना. कोलो उजो कले ताका उज्यान घालो. कली शिक्षा हांवें सोदून काडलें ताका. कांय ना. मागीर जाप कोणाची आयली आब्रामाच्या तोंडांत म्हाका कळ्ळी काल्याक उजो गी म्हूण. काल्याक ताणें कायदो मोडूं ना कांय करूं ना. पूण मार कालें केलें ताणें खरी जें जाल्लें करूं ना. सिन्स ऑफ ओमिशन म्हळ्यार करूं ना. खरी जें जाल्लें करूं ना. आळे देवजून सांगलां बिरमोत पावा. तो बरो समार्यागार तेणें येताना तो बिरमोत पावलो. कोण मारांचो तुमी बरें प्राण करूं ना बिरमोत पावना. बावडत्यान करूं ना. अणबावटी कोण येवन ताका कुमो केली. तुमी बावडती खंय आहात. म्हजे भुरगे म्हणटात व्हडल्यो कुर्साच्यो वाटो गुंतात पिशे गुंतल्या बरी. 40 दिसांक 40 गी 40 वाटो कुर्साच्यो वाटो गुंतात तुमी गुंतात तुमचें काळीज गुवाना. त्या दुबळ्या पळोवन तुमचें मोन गुवाना. खंयच्या कास्ताचो लोक तुमी खंयच्या जातीचो दारूण काळजाचो लोक. वर्सा गुंतात तुमचें मोन गुवाना. त्या दुबळ्या थंय तुमचें दिश्ट गुवाना. तुजें काळीज गुवाना. तुजें काण ताची बोबाटा तेची गुवानात. मागीर कालें गो तुजें कुर्सावाट. काले रे तुजी कुर्सावाटी. पोट्ट कुर्सावाट करताय रे तूं. म्हणटा की म्हणना सोमी म्हणटा की म्हणना. तुमकां म्हणनातल्या म्हाका म्हणोंका. थोडे फावटी हांव म्हजे दोळे गुंडायना ते दुबळ्यान थंय. म्हजें काण गुंडायना. म्हजी जिनी गुंडायना तेशीन. इशिली भितरली सुशेगाद पेणां पंदली जिनींत म्हजी जाल्या. आनी कुर्साची वाट गुंची. ती गुवाना जाल्यार आमकां न्हीद पडना देखून. न्हीद पडल्यार ती गुंती ना जाल्यार आमी. तशें देखून आमी उडासोर या क्रिस्मांत आमी खंय त्या दुबळ्या ते गुवानांतले तो कांय करिना. पळया ताणें सूख करूं ना. मागीर काल करतना आब्रामाच्या तोंडान कळ्ळें म्हाका. आळे आब्रामाचें नियमशास्त्र प्रवादी तांचे लागी आसा. हांगा थंय हेची गरज ना. हांगा हांवें जिवान जाल्या लाजारा धाडल्या ताका पत्य येनात. तांचे सांगाता 2 हात काल्या तांचे सांगाता. नियमशास्त्र आसा. नियमशास्त्र म्हळ्यार पवित्र पुस्तक. तातूंत कालें करी जें कालें करूं जो पुरो आसा. सर्ग मेळ्ळा जाल्या कारण नियमशास्त्र प्रवादी सांगतात ते रडटात बोमारतात. कोणाक विधवींक पळया अनाथांक पळया कश्टतल्यांक दया दाखया म्हणून प्रवाद्यांनी बोमारलें. उरलें काय व्हडलें बांदा म्हूण ताणें सांगोना. व्हडलें करा म्हूण सांगोना. सांगिल्लें दुबळ्यांक गेली कुमो करा म्हूण. केल्याय गी तुवें केल्याय करी. तुजी आस्त काडून तूं दोर बसलाय न्हय. तुजी आस्त काडून तूं तुका बसलाय न्हय.
हे चिमटे म्हण दिलाय की देवा दिवचो वांटो दिलाय गे तुवें मागीर उज्यान ती बोमारतना सांग आब्रामा आब्रामा धाडतो हाडतो लाजराचे बोटान म्हज्या मेरीबाईचे बोटान म्हज्या ताळ्यान जिबेक लावन दी ती केचावन दी मेरीबाई दान केल्ली ती सरकार पळयतना तिची वळख म्हाका बेनीबाईची बेनीबाई ती काय करतली ती आस्पत्रे वखदानांतल्या वखदांनी काडून दितली बेनीबाईक धाड म्हाका ती काय म्हण आं बेनीबाईची ती कार्मीनबाई चज्जूबाई माच्चूबाई ती पुरो वयर बसल्यात आनी तूं खंय बसलाय गो हांगा यमकोंडांत जळच्या उज्यान बसलाय पैसे 2 कणे तुजे पैसे 2 कणे आनी वो सोडूं तुझे पैसे 2 कणेले आतां ड्रग्सांत सोऱ्यांत तुजी नात्रां गित्रां तुवें केल्ली आस्त पिड्ड्यार करताय त्या दुबळ्यांक वळवळोवन दवरली आस्त कोण कोण लगाड काडटा लुटता आनी तुका सर्ग मेळटा गी मेळटा गो तुकाय मेळना म्हाकाय मेळना हांवें तें केल्यार मेळटा बा तुका सांगा बा सक्रामेंताच्या मुखार आं गत्ता आमकां तितलें उरता मागीर तो सांगता काय म्हळ्यार धर्मशास्त्र प्रवादी आसात तांकां आयकात म्हाका आयका थंय कळ्ळें म्हाका धर्मशास्त्र आनी प्रवादी देवाचे उतार आयकाचे आनी देवाचे उतार प्रवाद्यान सांगलें पाळी नातल्यार आमी वांटून दिना जाल्यार अशें जाता म्हाका कळ्ळें ताणें केल्ली सूख कांय न्ही एक काल म्हळ्यार तो गेटी कडेन आसलो ताचे थंय दिश्ट घालनातली तो भुकेल्ल्या वेळार ताका जेवण दिनातली हांगा उंडे पोंदा पडटात पेटायून खातात ताका दिजे म्हणल्यार बोगाणातली बघ करी तुवें करीचें जाल्लें करूं नाय तुवें करीचें जाल्लें करूं नाय तें करनाका म्हणलें तुवें अळे पोरसा सांगनाका तुवें सांगूं नाय कुणी करनाका कुणी करूं नाय अविश्वास करूं तुवें नाको नाय टेंपरा करूं नाय हांगा पळय करूं नजो म्हणलें करीचें म्हणलें तुवें केल्या तुवें करीचें म्हणलें केल्या तुवें सांग आं करीचें दाखयचें म्हणलें दाखयल्या तुवें बिरमो दाखय कुमकेस हात दी रडतेल्याच्या घरा वचून तेच म्हणू बुजयल्या तुवें रोसाच्या माटवा वोसू आपयल्यार ते कोणी जड ना वोसू 2 बोवयो म्हणू म्हळ्या तुवें काजाराच्या माटवाक गेल्या तूं आं पळय तशें देखून हांवें आमी सांगता आतां काले म्हळ्यार ताच्या गायांक वखात आळे पेटे येवन लवतात ताणें ताचेर वखात आसलें ग्रेस्त तो ताका ताणें गायांक बांदूना आमी आज वेंडलोको वचून लेडी गोशान वचून कितल्या जाणांचे गाय पळयता हांव बांदता हांव कितल्या जाणांचे बांदता हांव गो तुमी येचे नाका येतेल्यांक 4 पयशे दितात की तुमी आळे म्हज्या नांवान ताका वखात दी म्हणून आनी हांव सर्गा येता खंय आनी सर्गा बसता हांव कुर्साची वाट गुंता बरें गुवा तायस तोय गुल्लो तो ग्रेस मनीस गुल्लो अशें देवाच्या मतीन गुल्ला म्हणलो आं देखून करूं जालें करूं ना कुणी करूं ना तें करूं ना आमी कुर्सा वाट करीचें कितें म्हळ्यार म्हजें कुर्साच्या वाटेन म्हजें काळीज गुंडयचें म्हजें दिश्ट दुबळ्यां तें गुंडयचें म्हजी मोत तें कश्ट जालां तें गुंडयचें त्या दाळा म्हजी गुल्ली कुर्सा वाट गुल्ली अर्था बरीत जाता ती म्हाका सलवासां वाडटा ती कुर्सा वाट म्हजी देवोत करता म्हाका कृपेवंत करता देवाच्या बाळा बरी करता थंयसरली कुर्सा वाट करूंक देव म्हाका आशा येता फकत ही एक मात तें ना कुर्सा वाट हांव करता गुंतना म्हजें काळीज गुवाजें जिनी गुवाजें दुबळ्यान थंय कश्ट जालें थंय निर्गात्यान थंय वळवळटालें थंय म्हजें जिवीत गुवाजें म्हजें हांव बिरमोतेचो सागोर जायचें दायळान भरलो जायचें हें आमचें खरेजमान करचें तें करूंक आमकां सरस्वत देव कृपा दिवन दी सुमेस काम नातिल्यांक बरें काम दी देवा लागीं मागया आयक आमचें प्रार्थना ये सुमिया सुमेस तैरीक सोदतेल्यांक हे बरी जिणे सांगात मेळोंक सरस्वत देव कृपा दिवन दी मागया सुमेस भुरग्यांक शिकिल्लें उडास येवंक आनी तांणी तांची बुदवंतकाय दोट्टी जावंक तांचो उडाचा सकट दोट्टी जावंक सरस्वत देव सकट आमच्या भुरग्यांक पास करूंक तांचे जिणे फुडार सोदून काडूंक जाय जाल्ली कृपा दी म्हूण मागया सुमेस्त पिडेस्तांक नाना तराची कुडीची आनी मोतीची पिडा फिजिकल आनी मेंटल सिकनेस कश्ट येतल्या सुमेस्त भाव भयणींक तांकां तुजी खुशी वय जाल्यार तांकां तुज्या स्पर्शान गूण कर म्हूण मागता हांव सुमेस्त आमच्यो गरजो काडून तुज्या नाना तराच्यो गरजो काडून तुज्या उजीर आमी आयल्या आमची काळजांची आशा पूर्ण कर म्हूण मागता हांव Sacramenta
मान करूया पूर्वीच्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या सलमोन वेळच्या अस्कत विश्व्या पावार्ताची बोड दिव्या जशे बापा तशेच पुता उल्हासाने स्तुतीचा पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यात नसिता तुका दोघांच्या स्पिरिता समासनी नावार्ता प्रार्थुया ये देवा विचित्र सक्रामेता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगा सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक